मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वचपान सांग पावलो धर्माध्यक्ष आनी याजक जाताले थंय कसले गुण आसूं जाय म्हणलें आमकां सांगून आसा. ते जावंक जाय निर्दोशी, लोकां स्वागत करचे, समाजींत गौरवान जियोवचे, हर एकल्या लागीं शांती समाधानान आसचे. तशेंच बरे शिक्षक ते जावंक जाय, पयशाक लबदले ते जावं नजो, बेबदे ते जावं नजो. तशेंच शिस्तेचे आनी जबाबदारेचे व्यक्ती ते जावंक जाय. असले असे गुण आसल्यार मात्र ते बरे धर्माध्यक्ष आनी याजक जावं पावतात म्हणून सांग पावलो ह्या वाचपान सांगून आसा. ते देखून जे कोण पौरसभेचे धर्माध्यक्ष आनी याजक जावन आसात, असले असे गुण आपणा थंय आसा गे म्हणून ताणें चिंतून पळोवंक जाय. जरी तरी असले असे गुण ना जाल्यार असले असे गुण आपणा थंय आसा कर्ण आपणाक दिल्लो हुद्दो ताणें जोडूंक जाय आनी बरे भशेन ताणें चलोवन करूंक जाय. तशेंच धर्माध्यक्ष आनी याजक जावन विस्ताना आनी नेम करतना तांची परीक्षा करूंक जाय, वारोवन पळोवंक जाय. असले असे गुण आसल्यार मात्र तांकां असल्या हुद्द्याक विंचून काडूंक जाय. त्या दळा मात्र आमकां बरे धर्माध्यक्ष आनी याजक पौरसभे फावो जातात आनी तांचे थावन पौरसभा बऱ्या तरान चलोवन वता आनी आमकां बरी सेवा मेळटा. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजलांत आमी पळयलें, जेजू नायन म्हळ्यार शहरा पासार जेतना थंय एका मेल्ल्या तरणाट्या मातयेक लावंक लोक व्हरतले आनी तो जावन आसलो एकलोच पूत आपल्या आवयचो आनी ती आवय विधव जावन आसतली. आनी जेजू वेता त्या स्त्रिये सरशी आवय सरशी रडनाका म्हणून तिका बुजयता. उपरांत मरणाच्या पेटयेक हात लावन घेवन त्या तरणाट्या सांगता उठ, तक्षण तो जिवंत जाता. तर ह्या घडितांत आमी पळयता जेजू कशें त्या आवयक बुजयता आनी तिका धैर्य दिता आनी मरण पावल्या तिच्या पुता जिवंत करता. ह्या घडिता मोखान जेजू आज आमकां सांगून आसा की आमच्या जिवितांत कसदो मरण आयल्या वेळार जेजू आमचे तान पयस वचना आमचे सरसीन तो येता, आमकां ताच्या उतरांनी तो बुजयता. तशेंच जेजू ह्या घडिता म्हाका आपूण देव जावन आसा, देवान मात्र मेल्ल्यान जिवंत करीत अशें आपलें देवपण तो ह्या घडिता मुखार दाखोवन आसा. तशेंच जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचें मरण नाश करून आमकां नवें जिवीत दिवच्याक. जेजू सरशी आयल्यार कितें पुरो आमच्या जिवितांत निर्जीव जाला तें जेजू जिवाळ करता. वय जायते संगतीन आमी निर्जीव जावन आसा, मेल्ल्या व्यक्ती बरी आमी जावन आसा. आमच्या कुटुंबां वांगड्यान देवस्पण मोग नासतना आमचें कुटुंब निर्जीव जाला. आमचे भुरगीं वांगडे वाटेन वचून एक तरान ते मेल्ले बरे जालात. तर असल्या परिस्थितींत आमी आसतना जेजू सरशी आमी येवंक जाय. जेजू सरशी आमी आयल्या जेजू लागीं मागल्यार आनी ताणें आमकां आपयल्यार सगळें आमचें जिवीत जिवाळ जाता आनी क्रियाळ जाता. त्या देखून जेजू आमकां सगळ्या आपणूक आशयता. त्या देखून जेजूक आमी आपणूक सोडूंक जाय. केन्ना जेजू आमचें कुटुंब आपणयता, आमकां आपणयता, सगळें आमचें जिवीत बरें जाता, नवें जाता. असलो संदेश हे वांजलाचे घडीत आज आमकां दिवन आसा.